हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहात तुम सगळीं? ससमता तुम सगळीं बरो आसता म्हूण तर तुमी मुड्या आसतली. आज हांव खेळी गो कितें कोत्ताय म्हूण आज हांव खेळी कडेन बोंड व्हरों येयला. खेळीचे मामा खेळी बोंडा भाजकोत खूंय ती हांव तुमकां दाखयतां. आनी आतां हांव खेळी बोंड कात तेंय दाखयता तुमकां. गायस केदोळ खेळी ती चिप्स बीन कोताय न्हू तेसो ती आमगे खेळ बरी व्हडली आहा ती. आनी ते बोंड काटो हांव आतां. ती जाय दोळ जाताय ती आजून जाल नाही ती. आतां भुरगीं आहा ती धाकलीं मोटेली जाताय बरी. आतां हांव बोंड काटा. गायस बोंड मेळ्ळे फायनली. आतां मामा भाजको तें दाखय तुमकां. आयज आमी बोंडाची भाजयेची रेसिपी दाखयता तुमकां, केळी बोंडाची. सो ती केळी बोंडा भाजी न्हू डायबिटी मनीस बी आहात न्हू ती कोण खायनाकाय हांव, कित्याक तेंकां बोन न्हू बनानास बी बोन न्हू तेका लागून ही भाजी चड बोन न्हू तेंकां कोण डायबिटी पेशंट्स आहाय तेंकां. आनी भाजी करपाक कितें कितें मसाला जाय तो हांव तुमकां मागीर सांगतलें. सो हांव पयलीं सद्या तुमकां हें साफ करून दाखयता. साफ करून कट करून कितको करूं हें करपाक तें. हांवें एक बावल घेयला आनी तितून उदक घायला आनी आतां तें साफ करून दाखयता तुमकां. तें ऑयल तें रेड कलर आहा न्हू तें काडपाचें आनी ही फुलां आहाय चोय दिसती पडटाय न्हू तितूंतलो हें बलुन्स आहा चोय तो काडपाचो. आनी एक हो दाणे आसा न्हू लिब्रेलोलो तो घालपा शिरपणा. ती घाली जाल्यार बरें जायना खावपाक तितून टेस्टी बरें लागना. अशें फस्कड आसा बलुन्स अशें बरेंशें. आनी दाणे आसा आहा तो तें काडपाचें. दाखयता तुमकां हांव पळय. बरी जाता बोंडा भाजी. तुमकां कोणें केली ना जाल्यार न्हू ही रेसिपी ट्राय करूया आनी चोयाय. सिंपल आहा, व्हडलेशी चडशी कांय ना. आमगे क्रिश्चन लोक पूण तितू कोण खायना. हिंदुवांगे सारकी फेवरेट त्यो तेंगे अशें करून गांवठी भाजी ती चड खाताय न्हू तेका लागून. म्हळ्यार करपा मातशें साफू करूं बेजार येता. भाजी करूं मागीर कांय ना, साफू करपा तेजे ते दाणे आसा तो काडपाक जाय. भितरले हें आहा न्हू एक जिगली अशी बलून तें बी काडपा बेजार येता आनी कांय ना काडपाचें. तें उदक घेयलें तें कित्याक तें जाण तूं ही काटकून तें उदकां घालपा जाता. दी कसो जाय न्हू. सो ही न्हू आतां हें घे फूल ती साफ केल्याय न्हू ती दाखयता तुमकां. अशें करून बारीक कट करपा जाय. बारीक कट करपाची आनी मागीर कोता आसतना तें उदक भायर घालपाचें. तें उदक यूज करूं जायना आनी मागीर आयको 2-3 फावट धुवपाक तेंकां. हें आतां कट केलें न्हू तें आतां उदकां घालून दवरता. उदकां घालता दीक बी आतां सगळो असो जायना नाजाल्यार खावपाक मागीर तें दिका अशी लागता ती भाजी. दीक लागता. आतां ही सगळीं साफ करता आनी अशें कट करता आनी मागीर भाजी करता असो कितें कितें मसाला जाय तो हांव तुमकां दाखयता मागीर. ती फुलां बारीक कातोली केळी हेची बोंडाची आनी तें रेड रेड आहलो न्हू वयल्या कावरू बोंडाचें तें काळें आनी आतां हेचें वायट जालां सारकें मोव हें जालां. तें हांव कितें करता ती भितर काडपाक जायनाय न्हू ती सारकी मोव तोन्नी आहाय तेका लागून आतां तें बोंड कातोरपाचें आनी बारीक स्लायस मारपाच्यो. ती फूल हेची केळी बोंडा ती हें कातोलो न्हू बोंड तेंचे बरें करून 2 फावट धुयला आनी आयको उदकां घालून दवरला ना काळें पोटो म्हूण. आनी आतां हांव ती भाजी करपाक कितें कितें मसाला बी घेयला तो हांव तुमकां सांगता. हांवें 4 पियाव घेयल्याय, 2 टोमाट घेयल्याय, 1 जित्ते मिरसांग घेयल्या, 1/2 कप उदक घेयलां, तेल घेयलां, 1 टेबल स्पून साकर घेयल्या, 1/2 टेबल स्पून मिरसांगे पिठो, 1/2 टेबल स्पून गरम मसाला, 1/2 टेबल स्पून मीठ घेयलां आनी 1/2 टेबल स्पून हांवें हल्दी पावडर घेयला.
आणि ती थोडीशी सोय केली, एक 1 स्पून अशी. आणि आता हाचो पियाव आहा न्हू तो बारीक कातोता. पियाव मातशें सुबेज गेल्या बरी लागत ती भाजी. लांब कातरूश्री पण बारीक कातरपाचो. बारीक कातूर आता सगळं कातोता आनी मागीर मेळटा. पियाव कातून जालो आनी आतां टोमाट कातोता. तेंय बारीक कातरपाचें टोमाट आनी मागीर मिरसांगूय कातोतालें. त्यो बियो आहाय न्हू त्यो काडूंक जाय. अशें बारीक कातलें आं टोमाट. मागीर ती मिरसांगूय कातोता. अशें करून बारीकूय कातोता मिरसांग. जे आमगे सगळें जालें. टोमाटाय कातून जालें, पियाव कातून, मिरसांगूय कातून सगळी जाली. आनी आतां ही रेसिपी स्टार्ट कोता करपाक भाजी. गॅसीचेर पॅन दवरला आनी आतां हांव तितूंत तेल घालता. आनी ती मिरसांग कातलो न्हू ती घालता. फोंड मारपा. आनी तितून आतां पियाव घालता. तो बरो करून भाजूंक जाय हो पियाव. मोव जावपा जाय तो. आनी ही रेसिपी तुमी ट्राय कोराय आं, कोण केली ना ती. आनी तुमी कितको कोताय ती आमकां शेअर कोराय. कमेंट्सां सांगाय आमकां. ओ दुसरी भाशेन बी कितको कोताय जाल्यार. तितून आतां टोमाट घालता. तेंय बरें करून भाजता. आतां पियाव आनी टोमाट जालें भाजोलें. आनी आतां ती केळी बोंडा भाजी कातलो न्हू ती घालता. ती बरी फोंड मारता. उदक भायर उडयत तेजें. ती मातशें फोंडा भाजयता. गरम मसाला घालता. तुमकां सांगिल्लो कितू कितू घेयलो तो. आतां मिरसांगे पिठो, मीठ, साखर आनी हळदी पावडर. तो घालून आतां बरो करून मिक्स कोता.
मागीर शिजोल म्हणटा मागीर टेस्ट करून चोवपा जाय आनी मीठ जाय साकर जाय कितें जाय तें तितू आतां उदक घालता शिजोवन दवरपाक आनी जाय जाल्यार तुका आनी सुबेज घालूं जाता हा चोयन घालपाचें उदक आतां हांव सोय मागीर घालतली मातशें पयलीं शिजयता घालून आतां भाजी मातशी शिजोत येयल्या तितू आतां सोय घालता आनी मातशें चाळ मारता आनी मागीर परतून दाखयता शिजोवन चोय आतां आमगे भाजी जाली रेडी आनी आतां गॅसी फ्लेम बंद करता चोय काय बरकर जाली तिचे तुमी ट्राय करून विसरो नाका ही रेसिपी आतां हेची केळी बोंडा भाजी केली न्हू चोय ती आतां तुमकां चपाटी बारा हांवें दाखयता बरी जाल्या तुमी ये आमगे खावपाक आनी तुमी ही रेसिपी करपा विसरो नाकाय जी कोण नोकळ ती करे ही रेसिपी आनी हायाय बरी जाता खावपाक कित्याक जायते एक आसतल्यो केळ्यो मागीर केळी जावन तेंका बोंड येता न्हू केळ्यांकू गेडायांकू सो तुमची भायर मानाकाय ती भाजी करे आनी हायाय खावपाक बरी लागता आनी आमगे तो रेसिपी तुमकां लायक जाली जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी जी कोण सबस्क्रायब केली ना ती प्लीज सबस्क्रायब कराय आनी सबस्क्रायब केलो हाय ती सबस्क्रायब कोनाकाय आतां आमगे भाजी हांवें एन्जॉय कोता थँक्स फॉर वॉचिंग गायज आनी व्हिडिओ लायक जाले जाल्यार लायक कराय फ्रेंड्सा बरोबर शेअर कराय आनी न्यू हाजी सबस्क्रायब कराय आनी रेसिपी केची चल ती कमेंट कराय